मोगाळ गोंयकार भाव भयणां सगलीं कशीं आहाय तुमी सजमतां एकदम बरी आहाय मू मोगा गोंयकार भाव भयणां 2 तारखेर ऑक्टोबराचे गांधीगेली बर्थडे गांधी जयंती म्हणटाय ती 2 तारखेर आनी त्या दिसा सोरो बरो बंद कोताय तेगे हॉलिडे दिताय ड्राय डे म्हणटाय सरकारान हें केलो आहा आनी एकदम खुशालकाय भोगता आमी गांधीची नदर मारलेले तो बाबडो हे संवसारान ना आनी आमी संवसारान येवंकू न्हय आमी जल्मा येवंकू न्हय जेन्ना गांधीगे टायमार पूण आमगे मायन पायन आमकां शिकयलां आमगेले पुर्वजान आमकां शिकयलां गांधीन जायतें बरेंपण केलां गांधी रिस्पेक्ट आसा म्हणून आनी तो व्हडले बंगल्या व्हडल्यो गाडी घेवन भोंवना सादो मनीस बेश्टे सादे कपडे घालून भोंवलो आमी तरी सूट मान बंगल्यार रावताय बाबडो तो एक दांडो घेवन भोंवतालो जायतें बरेंपण केलां आमगेले इंडिये देशाचें आनी वयत थिंगसान तेगेले स्टॅच्यू आहाय आनी 2 तारखेर ऑक्टोबराची आमी मान दिताय आख्खो संवसार आख्खो इंडिये लोक हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम बाबडे सगळे मोगा गोंयकार भाव भयणांदो एकलो नावेलीचो अमेरिका काजार जाला आनी तेगे बायल कॅन्सर जालो मू थिंग दोतोरां कडेन ऑपरेशन बरें जायना मू तो गोंयां येयल्लो गोंयां येवन लोकां कडेन रिक्वेस्ट करून हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम भाव भयणां कडेन आपणा भायले पासत मागाय दुयेंस कुरार केल्या पुरो मागाय सगळ्यान मागलेलें आनी जायत्या जाणांगे मागण्यांनू तेगे बायल बाबडी आंचोन उरली कितें जावं ती देवागेर वचना मनशाचें केदों कितें जाता तें सांगूं जायना केसो दुयेंस येता तें फाल्यां आमकां कितें जातलें तुमकां कितें जातलें तें सांगूं जायना पूण आपणागे सदांच तोंड ल्हान करपा जाय वो बायले ऑपरेशन सक्सेसफूल जालें आनी आतां तो अमेरिका गेलो परत येतलो येवपाना तें खबर ना अमेरिका गेलो आनी आतां बायल भुरग्यां सांगता आहा कोण म्हणटाय दोग जाण चेडे कितें ते गेले आनी बायल क्रिस्तांव तेगेली तो हिंदू नावेलीचो आमगे हिंदू भाव भयणां देवूं काळीज दुखोलें आमी गोंयां रावताय इंडिये रावताय गांधी रिस्पेक्ट दिताय हो गांधी वयर केस केसो गाळी मान कितें कितें उलयता नाक जालोलें आनी नांव पेडा कोता जायते जाण कितें कोताय तो हिंदू म्हणटरी हिंदू हें कोताय पूण आमगेले गोंयां इंडिये आख्खे लोक हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम भाव भयणां रिस्पेक्ट कोताय एक घराब्यान सगळ्यांगे घरां गांधी आहा ल्हान भुरग्या पासून सगळ्यांगे हितू गांधी आहा आनी हांव ना आनी सबूत दाखयता तुमकां सगळ्यांगे घरां गांधी आहा सगळ्यांगे सांगाता वयत थिंगसान गांधी आहा मोगा गोंयकार भाव भयणांनो आनी हो गांधी केसो गाळी माता कितें कितें उलयता इंस्टाचेर आनी हुंय हुंय आतां सकाळीं एक विडियो चयला एक चेडवान बाबड्यान गोंयां विडियो केला आतां तो म्हाका सांग गांधी गाळी माता तो जेन्ना गोंय येयला तेन्ना तेगे बायलें ऑपरेशन केल्लें गांधी फोटो नासतना दोतोरा पयशे दिले तेणें गांधी आहा मू तेगे बायली ऑपरेशन जालां त्या फोटवाचेर पयशा नोटाचेर गांधी आहा तो हुंय गाडयेन गेला आसतलो त्या दोणांक गांधी दिन तो गेला पेट्रोल गाडयेक घायली आसतली गांधी फोटो दिन पेट्रोल घायल्या हुंय जेयला आसतलो गांधी फोटो दिन जेन्ना तो गोंय आहलो आतां तरी अमेरिका आहा गोंय आहा ते दोणां तेगे मायन पायन जेवण पासून तेका बरयलें तें तो गांधी दिनूय जेवण हाडा इस्कॉल सगळ्या बसी पासून पयशे गांधी दिनूय मोगा गोंयकार भाव भयणां सांगाय म्हाका हो गांधी केसल्यो गाळी माता कितें कितें उलयता पूण तो गाळी मात आमी गाळी मारप ना तेजे भाशेन आमी फालतूर मनीस न्ही तो फालतूर मनीस तो थर्ड क्लास आमी बरे मायन पायन देख रितीन वाडयलेले गोंयां इंडिये आख्खे इंडिये आमगेले गांधी नासतना कोणाच्यान एक प्रॉपर्टी घेवपा जायना गांधी नासतना कोर्टां एडवोकेटा पयशे दोतोरा पयशे जेवणा पयशे हॉटेलाचें जेवण घेता जाल्यार गांधी जावं केसले कामां गांधी जावं गांधी जावं म्हणजे गांधीचो फोटो त्या पयशांचे आसता आनी हो रिस्पेक्ट आहा आनी कोणें उलयलो जाल्यार लोक केस कोता आसलो आनी कितें कोता आसलो आतां तेणी उलयलें म्हूण कोणूय एक्शन घेयना आमगेले एक्टिविस्ट भाव NGO भाव जावं गोंयचे एडवोकेट भाव जावं पुलीस भाव गव्हर्मेंटाचे जे पळय MLA बी आहाय तेणी तेंचे केस घालपा जायी उणें 100 जाणां तरी घालपा जाय सगळे गँग वचोन केस घायनाका 100 जाणां तरी एक एकल्यान केस घालपा जाय तेगेली पासपोर्ट बंद उडोवपा जायी तेका इंडिये रावपाकूय मेळना इंडिये
तेज्यान हेच्याकू जायना तेशको तेगे पासपोर्ट सोमती बंद उडोवपा जाय सरकाराको आमगे रिक्वेस्ट CMा कडेन आनी तेसो डॉक्टर आमगेलो नरेंद्र मोदी अमित शाह ते सगळे आनी गोंयचो आमगे कोर्ट जज तशेंच पुलीस सगळ्यांनी एक इंडिया येवपाचो समतो बंद करपा जाय तेगे पासपोर्ट बंद उडोवपा जाय काबार करपा जाय तेगे पासपोर्ट ताका इंडियेक रायटू ना गोंया येवन तेणें डॉलर दिन काय तेगे बायले ऑपरेशन केलें ना इंडिये पयशांची आमगे गांधी दिन केला जाल्यार गांधी वयत थिंगसा आमकां आहा सांगाता आज गांधी लागून आमी गोंया सुरक्षीत आहाय जाल्यार हे भाशे उलोवपा ते कोणे अधिकार दिला उलटाय मगे मोगा गोंयकार भाव भयणा सगळे एक्टिविस्ट जावं हांव जाणा तुम बाबत्या रामा लागून रामा काणकोणकारा लागून तेशी भोंवताय पूण हेजेरी नदर घाले हे भाशी तुम सांगाय म्हाका तेजी केस घाल्याय आनी दवराय त्या गोंया एकट्या जाण समतो 2 एअरपोर्टा दिसता 2 भितर उडोवपाचो एकटो वग रावलाय तो हाल्या आनी कोणागेली देवाची आनी कोणाले हिंची तेंचे उलयतलो मोगा गोंयकार भाव भयणान हे भाशी उलोवपा दिवपा जायना तेश कोतो हे कोताय जाय तर दुसरे मनशाक चान्स पडटा मागीर पंडीत जवाहरलाल नेहरूचे उलयतलो मागीर उलयतलो आमगे शिवाजी महाराजाची मागीर आनी कोणाचे तेश को उलयतलो आमगेले पंडीत जवाहरलाल नेहरू शिवाजी महाराज जावं आमगेलो सुभाष चंद्र बोस इंदिरा गांधी अशको जायत्यो आहाय आमगेल्यो इंडिया सांबाळपाच्यो आमी संवसारान आसो नाय ते धड आम आज जल्मा येयले पूण आमगे शेमान मायपान आमकां शिकयलां तेणी हे आमकां सांबाळून दवरलो आमकां आज सुसेगाद आहाय आमी गोंया मोगा गोंयकार भाव भयणांनी म्हजी काळीज दुखता आनी जायते गोंया आहाय तेंचेय बाबडे काळीज दुखता पूण उलोवपा वचनाय थोडी मोठ्या आसूं तेका सोंड दिया हें दी सोंड दिवप ना तेका सोमतो बॅन करपा जाय इंडिया येवपाचो मोगा गोंयकार भाव भयणां हात जोड मोगा काळज आसा देव बरें करूं आनी एडवान्स तुमकां गांधीगे बर्थडे हॅपी बर्थडे गांधी आमचो इंडियेचो राखणदार आनी तूं नासतना आमच्यान 1 रुपया मोडूं जायना थँक्यू व्हेरी मच